सांगाता मागोंक जाय आनी सांगाता मागच्याक थोडे प्रॅक्टिकल इशारे हांव तुमकां दितां. पयल्यान पयले आमच्या कुटुंबांतले मागणे अर्था बरी जायचे आनी ते उराजे तर आमकां एक फिक्स्ड टायम आसूंक जाय मागणे करूंक. केदाळे मौन आयले दाळ कोणेय एकल्यान सांगचे आनी मागणे करी आमचूर करचे ती रीत सारकी वचना. टीव्हीर तुमकां खंयचे प्रोग्राम केदाळ येता आमकां कळीत जाल्यार मात्र त्या टायमाक आमी ऑन करून पळयता न्ही गी. मिस आसोय वेळ तसोच. हांगा खुशी आयिल्ले बरी विगार आनी पाद्र्यापान मिस भेटयले तर कोणी आसत गी ना. घरांत आमकां मोगोंक पुरो आमी थोडी देखून आमकां केदाळा जाय त्या दाळा डिसायड करयत म्हणून. पूण व्हडली सूख हीच जर तुमी मागण्याक एक टायम फिक्स करनात तो एकलो या एकली ती हांगा चुकतात. देखून दॅट टायम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी सुमार सक्कड जाल्या उपरांत मागण्यांनी कितले एगी जाता तितलें तें दवरलें जाल्यार बारी बरें. थोड्या बघूंक पुरो आमी इतलें बिजी आसा कशें मागचें. सुमार लागले आमी 20 मिनटां आमच्या कुटुंबाच्या तेर्साक पावता. आमोरी 5 कण तेर्स लदीन वांजेलाचें वासप आनी कांय कुटुंबाच्यो थोड्यो तुमच्यो कसकी मागणी काय आसा जाल्यार ती जात येण्याचें तेण्याचें सगळें बरसून तें फास्ट करन मागणें करच्यान कांय फायदो ना. लेट आवर प्रेयर्स बी सिंपल. सादें आसूं दी. आमसरान करचें आनी सड्ड सांगल्यार भारी बरें तसलें चिंताप आमी काडूंक जाय. आदी जावन आमी पाळनासले. आमोरी तेर्स लदीन वांजेलाचें वासप आनी कांय इल्ली कुटुंबा संबंद जाल्ली कसकी मागणी आनी अशें करूंक 20 मिनटां पावता. 20 मिनटां लेखान हरी एका दिसा तेर्स म्हळ्यार वर्साचे कितले दीस आय 5 दीस 5 days. वर्साचे 5 दीस मात्र मोगाच्यो न्हू. पूण आमी जर आमी 5 दीस आमी कुटुंबा खातीर दिता आमचें कुटुंब 5 वर्सां 50 वर्सां आनी ताच्याक चड सांगाता उरतलें. वॉट यू हॅव टू गिव इज ओन्ली 5 days. देखून आमी कोणेय पुरपुरचे नाका. आमी बिजी आसा. ह्या वेळार नेमयरल्या वेळार खंय कितेंय आसूं दी इट्स एन अपॉइंटमेंट विथ द लॉर्ड. सोम्या संगी तुमचें अपॉइंटमेंट आनी केतलो व्हडलो अपॉइंटमेंट तुमकां दिल्लो जावं बिजनेस असो या काम असो या हेर कितेंय वी हॅव ऑलवेज थिंक आमी चिंतूंक जाय म्हजें फर्स्ट अपॉइंटमेंट विथ माय फॅमिली विथ द लॉर्ड. सोम्या संगी म्हजें अपॉइंटमेंट. केदाळा हें आमच्या मतींत आसा तोळ आमचें कुटुंब सांगाता उरतलें. दुसरी गजाल जायत्या कुटुंबांनी आमी सांगाता मेळटा सुख येना. थोडे बिटी सवयेच्या बळान मात्र मागणें करता आनी देखून आमच्या सांगाताच्या भुरग्यांक ल्हानांक त्या मागण्याचो अर्थ कळना. कित्याक म्हळ्यार रेडे धांवडायल्ले बरी म्हणटा गी तशें म्हणून गेला आपल्यान. आनी थोडी वाटी मागण्या सांगाता आमी हेर सक्कडी संगती करता. हांवें हें ताणें पळयल्लें सांगचें. आमी देखून मागण्याच्या वेळार कितेंय डिस्ट्रॅक्शन येनातले बरी. विशेष करून आमच्या भुरग्यांक आनी ल्हानांक आमी केल्ले मागणे अर्था बरी जावचे खातीर व्हडांनी आमी देख दिवंक जाय. आमी तांकां काणयो सांगल्या पावना. आमची काणी न्ही मगर आमची जिणी ती पळयतात. लेट अस गिव देम ए गूड एग्जाम्पल. आमी जावन मागणें म्हणटा आसतना उठोन वचनासतना हें तें करनासतना मोबायल जावं हेर कितें जावं करिनासतना आमी रावचें भारी गरजेचें. दाखलो एक दिता. जर म्हाका बोटलेर ना आनी देखून हांव मिसाच्या मदें मास्कली वाजूंक गेल्या देखून इल्लें परतून येता म्हण गेलो जाल्यार तुमी एक्सेप्ट करतात गी ना. मोगाचो न्हू. तेच भशेन तुमच्या कुटुंबांत ती तुमी सांगाता बसून मागणें करता आसतना इट्स एन ऑल्टर. तुमच्या कुटुंबा खातीर तुमी करचे तो मागणी आनी त्या वेळार मास्कली बाजूंक गेल्ली उदक सोडुल्लें आनी कितें कोणें नांव घेचें हें करचें न्ही. आनी भुरगीं पळयतात आनी कितलें मुखार सांगलें जाल्यार मागणें करपुता दुये म्हळ्यार तीं आयकोवचीं ना. दॅट्स द इमेज दे कॅरी. देखून विदावट डिस्ट्रॅक्शन्स आमी मागणें करूंक जाय. तिसरें जायत्या घरांनी एक सुरी आसा. बस हांगा सरी आसात पूण ना. या दादलो सरल्या बायल सरल्या भुरगीं पयस परगांवांत आसात या नात्रा हांगासर ना. शिकपाक लागून वेळ काळ बदलला. आमी कशें सांगाता मागणें करचें. हांवें हें तेणें पळयल्लेंच तुमकां सांगतें आसा. जर कोणी करनात आजकाल आमकां आधुनीक संपर्क माध्यम आसा. कॉन्फरन्स कॉल करीत आनी जायती हांव चिंता इदोळच करता. जावंक पुरो ना तूं ऑस्ट्रेलियांत आसा आनी एकलो अमेरिकांत आसा तुमकां उलोवंक जाय एकोणतेर्साक जॉयन जावंक सांगा.
सांगाता मागचें बांद जीव उरता कुटुंब सांगाता उरता मोग मैपास वाडटा कितेंय सोडून आल्यार नपयस जाता ही जावन आसा उतरां पवित्र पुस्तकाचें मोगाचें न्हू हो जावन आसा अनभोग म्हजो आनी तुमचो देखून भावांनो आनी भयणीनो आमी आमच्या संताक मान करता आसतना मागणें जावन दी आमच्या कुटुंबाचें व्हड हातेर केदाळ आमी मागणें करता हेर साबार संगती ना तरी आमची कुटुंबां सांगाता उरतली तोबियास आनी साराक जायतें आमकां आनी तुमकां आसले नातल्ले तांचें कुटुंब भारी रिस्केर आसलें पूण एक त्या दीस केल्लें तें मागणें तें कुटुंब बाळोवंक पंथाक पावोवंक साध्य जालें तर आमी मागल्लें देव आयकूंचो नांगी खंडीत आयकतलो देखून भावांनो आनी भयणीनो आज आमी फाटीं वता आसतना आमच्या कुटुंबांत आमी कशें मागणें करता म्हणल्या विशीं इल्लें चिंता पाठोवया जर सारकें आसा देवाक आमी अर्गां दिवया सारकें ना खंयच्या रितीन आनी किल्लें तें बरें करयेत अर्थाभरीत करयेत देवाक आनी एकामेकाक सांगाता बांद हाडचें तसलें करयेत म्हणले विशीं आमी चिंता पाठोवया आमेन.